अलवाराचो घेतलो तेन्ना अशे 500 लोक घेऊन भोंवपाची काय गरज ना. आपल्याक जाय जाल्यार आपूण 5000 लोक उबे करूं शकता. तू 5000 लोक उबे कित्याक जाय करूंक तुवें हो विषय मांड आनी तो मालकी हक्क दी मरे. तुका गॅदरींग करपाची गरज ना. तूं विधानसभेन आसा. तूं तो विशय मांड. तुमकां खबर आसतलें 2018 तेणें एकदां रोहन खंवटे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो तेन्ना हो विशय विधानसभेन पावयलो की आमकां ती मालकी हक्क जाय आलवाराचो आनी कितें. तेज्या उपरांत ताका याद येयली ना आतां 2026 2022 एक मॅडम हांगासून उबी रावली ती निवडून येयली. 2022 एक फावटी तिने विशय काडलो की आलवाराचो विशय आमचो जाय. तेज्या उपरांत तांकां याद उरोवना. आतां हालींसराक तेंच्यांनी एकदा विशय काडलो. खंयचो काडलो? एन्क्रोचमेंटाचो. भाग हो फोंडा मतदारसंघान आसलो आनी आतां हो आमकां वाळपय मतदारसंघान उजगांव घातले आनी आमकां त्रासान उडयले. कळ्ळें? एक जालें. आतां जो म्हाजो जो कितें आसा की हांव कित्याक हांगा उबो रावला ही इनफ इज इनफ. ही चळवळ जावन जी सुरू केल्ली आसा ती इतली म्हाका आवडल्या की अशी केन्नाच चळवळ जावना. हांव 10 वर्साचो आसा हे राजकारणाचे. आमी पोट भरला सगळ्यांनी. आमी तांकां मतदान करता. आमी पळोवना की ते बाबा खरे लायक आसा ते खुर्त बसपाक काय ना ते. म्हणून आमी चूक जाल्या. आमी ही चूक सुदारपाक जाय. नाजाल्यार हे राजकारणी हे करचे नासले. 70चे जे कोण आहा पळय राजकारणी ते 60 वर्सां सगळ्या लोकांक नाचयता आनी तितून आतां हे 10-15 वर्सांक तेजो चेडो आमकां नाचयता. तेन्ना हांव एकूच मागता की सगळ्यांनी ह्या चळवळीक असो सपोर्ट करपाक जाय. शेवट पर्यंत चळवळीक सपोर्ट करपाक जाय. आमचे न्हू भाग्य आमचे अशें नशीब लागलें की रिबेलो सारको इतलो हे तेज्या हरशीं सुशेगाद घरा कडेन बसो येता. तेका फायदो कितें आसा? तेका आमचे आतां एक्टिविस्ट सगळे आमचे खातीर शेर्लेकर तो बाबू शेवटेंच्या थोड्यांची नांव कळना म्हाका. माफ करा म्हाका. सगळे हे आतां ते वावुरता. ते कित्या खातीर वावुरता? आपलें पोट भरपाक वावुरता ना. आमकां जागे करपाक वावुरता. तेन्ना आमची जबाबदारी आसा की ही चळवळ फुडें व्हरपाक. तांकां बळी पडो नाका. ह्या राजकारणाक बळी पडो नाका. आनी अशें कितें करा की हे गोंय साल्वार जातले जाल्यार ते जे 10 पॉयंट्स आसा आतां पळय म्हाजी 55 वर्सां आमचें सोंपलें. आमच्या भुरग्यां खातीर जर कितें करतले जाल्यार अशा मनशाचे आमी साथ दिवपाक जाय की तांकां आतां खंय तरी तेंच्या उलो मारलो ना मारलो तरी आमी वचपाक जाय. अशें राग दवरूं नाका. थोड्यांक कितें दिसता आमकां आपयलो ना कित्याक राग दवरूं जाय. तुजें कर्तव्य तुजें समाज ऋण आसा. हो समाजान जो जल्म घेता तेजे समाज ऋण म्हूण आसता. ते समाज ऋण आपणे फारीक करपाक जाय. आपली कर्तव्य की आपणे फुडें वचूं जाय. आनी एक सांगता जो भियेलो तो गेलो तपलो. कितें करता पयलीं कितें म्हणटाले गांधीचे एक थोडे आसा की एक थापट मारल्यार खंय दुसरे थापट मेलो. कित्याक घेवंक जाय दुसरे थापट? दुसरे कितें सुभाषचंद्र बोस कितें म्हणटालो रग आपल्याक रगत दी म्हणजे आपूण स्वतंत्रता करता म्हणटालो. तशें जावपाक जाय. तेन्ना एक सांगता की तुमी म्हाका सामकें खूब कितें कितें उलोवपाचें आसा पूण रिपिटेशन दुसरे कोण उलोवपाचें आसा. तेन्ना एक सांगता हेज्यान फुडें हे राजकारण्यांक अशें कितें बुद्ध शिकया जाल्यारूच आमी फुडले हे आमचे गोंय साल्वार जातले. इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. ज्ञानेश्वर बाब पोटान हुमाळें खूब आसा. उलोवपाचें खूब आसता. शब्द खंय ते आडयतात. तुमी गैरसमजांतल्यान ज्या व्यक्तीक आडोवपाचो एक प्रयत्न केलो आयज त्या व्यक्तीक आमी हांगासर मुजरत हांगासर हजर रावपाक फोन केलो. त्या व्यक्तीक बिजी शेड्युलांतल्यान त्या व्यक्तीन आमच्या ह्या बारीकशा विनंतीक मान दिवन हांगासर येवपाचें हयकारलें. ते भौमानेस्त राजदीप नायक ज्यांच्यांनी आपल्या कलेच्या मळाचेर एक वेगळें नांव केल्लेलें आसा गोंयांत तशेंच देशांत तशेंच भायर सुद्दां. हांव मागता तेंच्या कडेन की तेंच्यांनी आपले उत्फर्गे आनी मार्गदर्शन करचें. मनीस आनी 70च्या वाघानो खरें म्हटल्यार आयज खूब शेड्यूल म्हाजें